SGPDA मार्केटा कुशीक आशिल्ल्या ओसिया शॉपिंग मॉलांतल्या बूट्स या चपलांच्या दुकानांक काल राती कडेन 3 वरांच्या सुमाराक उजो लागलो। उजो लागपाचे कारण शॉर्ट सर्किट आसूं येता असो दुबाव दुकान धनी उक्तायता। कितले लुकसाण जाले ताचो अदमास ना। उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणान हाडलो आनी आनीक संकश्ट टाळ्ळे। पळयात। 3:30 कळले हांगा उजो लागलेले आसा म्हणून। मागीर फायर ब्रिगेडान आयले आनी सगळे हे करून दिले। लाईट बी चालू आशिल्ली तुमची? ना। कसो लागलो असो दिसता म्हाका खबर ना कशें लागले ते, बट शॉर्ट सर्किटान लागले आसतले। लॉस कितले जाले ते अजून काय पळोवना आमी। आमकां मॉर्निंग टुडे 3:11 from call आयिल्लें from headquarter Penjim control room stating that the smoke is emanating from multiplex complex shop. So immediately आमची गाडी टर्न आउट केली आनी थिंगा गेल्यार बूट्स म्हणून एक शॉप हा तुजे ग्राउंड फ्लोराचेर, हाय रायज बिल्डिंग ती, आनी ग्राउंड फ्लोराचेर आनी ती लॉक सगळे वचून ताका शटर आनी शटर लॉक हाडली। ताका लागून मातशें टायम स्मोक भायर सोदतालो आनी मातशें टायम लागलो ती लॉक म्हणून। त्या ओनराक फोन मारलो तो मातशें ताकाय लेट जाली। सो इमिजिएटली ओपन करून आमी उजो पालोवपाक चालू केलें। भितर स्मोक आसलो फूल स्मोक आनी ब्लोअर लावन तो स्मोक काडला आनी रिएन्फोर्समेंट वयलेली म्हणजे एकी गाडी मारला, 2 गाडी वयले म्हणजे एकी गाडी मारून तो उजोवन पालयलो। बूट्स तेंचे बूट्स सगळे बूट्सांची कंपनी बूट्स आनी सगळे। सो तिथे मंजुनाथ एम म्हणून तो ओनर आहा तेणे 15, 16, 17, 18 शॉप नंबर 15, 16, 17, 18 4 शॉपां आहाय ती आनी ताका उच पेटोवन ते इमिजिएटली आमी भरपूर सेव केल्ले आहा। तितून बरे भुरग्यांनी काम केल्लें आहा आमच्या आनी भरपूर सेव केल्ले आहा बूट्स। एक कॉर्नराक तो रस्त्या सायडीन एक कॉर्नराक तो उजो पेटलो म्हळ्यार लॉक आसलोलें। लॉक आमी फोडून ते ब्लोअर लावन स्मोक कमी करून तो उजो पालयलो आनी सेव भरपूर सेव जाल्ली आहा। 10-15 लाख आसतले। कॉज कितें आसा कॉज अजून कळोंक ना। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।